आयच्या ह्या अपडेटीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. कितलेशेच म्हत्वाचे इश्यू जाल्यात. सकाळी संजीवनी साखर कारखान्याचो प्रश्न, थंयच्यान प्रायव्हेट हॉस्पिटलांचे रेट्स रिवायज जाले. पावसान खूब कडेन बरोच बोवाळ घाला. वास्को एकल्याचो जीव गेलो. त्याच बरोबर IITच्यो क्लासी रिज्यूम जाल्यात. बाकीच्यांचे जरी जाले ना, त्यो कशी चल्ल्यात तेंय आज जाणून घेवया. आरोग्य सेतू एपा विशीं सरकारान कोर्टाक कांय म्हत्वाची विधानां केल्यात, ताजेरूय जाणून घेवया. परत एक फावट कोलवाळे जिल्लींतल्यान एकटो पळून गेलो. आनी सगळ्यात म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार जी न्हू शी नलिनी वास्को MPTक आयली, थंयच्यान भावनमागीर गेली, ताचेर वाद जालो. तातूंत CBIन कांय म्हत्वाची रिव्हिलेशन्स केल्यात आनी केस फायल करपा खातीर परमिशन मागला. ह्या सगळ्या गजालींच्यो डिटेल्स कितें त्यो आमी आज जाणून घेतले. गोंयभरच्यान म्हणजे रिपोर्टर म्हाका जॉयन जातात. हांव सगळ्यांत पयलीं वता आमचो सिनियर रिपोर्टर महेश घाडीमरे, कारण प्रायव्हेट हॉस्पिटलांचे रेट्स जे रिवायज जाल्यात ते जाणून घेवया आनी मुखार या. महेश, कितें आहा अपडेट? वॉट आर यू हियरिंग? कशी रेट्स रिवायज जाल्यात? कारण आंकडी पळयल्यार सिमिलर दिसतात, पण किती फॉर्म्युला यूज केला सरकारान रिवर्क करतना? प्रमोद, स्टुडंटान जेन्ना बोवाळ घातला प्रायव्हेट हॉस्पिटलांच्या रेटींचो, तेन्ना सरकारान फायल CMन फायल मागून घेतली आणि परतून आता रिवायज रेट केलेले आसा. आणि ते रेट असे आसात की जनरल वॉर्ड जो आसलो ताचो पयलीं तो रेट आशिल्लो 12,000 पर डे आशिल्ले, सो आता ते सरकारान 10,000 केल्या. ट्विन शेअरिंग आशिल्ले ते 15,000 पर डे आशिल्ले, आता 13,000 केल्या. वेरेज प्रायव्हेट रूम चार्जीस 5,000 आशिल्लो तो 16,000 ICU विथ व्हेंटिलेशन ऑक्सिजन 24,000. तेन्ना आमी विचारले सरकाराक की बाबा तुम्ही असं आता नवीन अशें कितें केलां? जर तेणी सरकारान अशें सांगलें की आतांच्या हातून मेडिकेशन हातून सगळें इन्क्लूड केलां. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल पयलींच्या हातून फक्त बेड चार्जीस बीन तशें आशिल्ले, पण आता तेंच्यांनी अशें केलां की तुका जे बाकीचे खबरी लागता म्हणजे मेडिसिन सांगतात म्हणजे आसा मल्टीविटामिन, विटामिन C, झिंक, विटामिन D, पॅरासिटामॉल, एंटासिड, अँटी एलर्जीक जे टॅबलेटी बीन आसात ते आता तेंच्यांनी इन्क्लूड केल्यात त्या रेटींनी. ते पयलीं नाशिल्ले, ते सगळे पयलीं भायर आशिल्ले. इवन कसली टेस्ट, ब्लड टेस्ट, हार्ट टेस्ट आशिल्ली पळय ती सुद्दां तेन्ना इन्क्लूड नाशिल्ली, ती आता इन्क्लूड केल्या. सो इतलोच फरक की तेंच्यांनी आता फक्त मेडिसिन इन्क्लूड केल्या, पयलींचे नाशिल्ले ते. आणि जे डॉक्टरांचे जे चार्जीस आशिल्ले तेंच्यांनी विजीट चार्जीस ते बीन आतांच्या हातून इन्क्लूड आसा, पयलीं नाशिल्ले ते. प्रमोद, दुसरी गजाल म्हटल्यार हय दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी हेल्थ मिनिस्टराची मिटींग जाल्ली CMा वांगडा, म्हणजे डिस्कशन आशिल्लें. तेन्ना आमी हेल्थ मिनिस्टराक विचारलें सद्या कोविडाचेर कशी कितें काय म्हणून. सो ताका आमी पयलीं विचारलें म्हणजे DDSY जी स्कीम आसा जी सरकाराची इन्शुरन्स स्कीम, प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत जर कोण कोवीड पेशंट गेलो जाल्यार ताका ती सो ताचेर तेंचे सद्या डिस्कशन चालू आसा, अजून डिसिजन जालें ना. आनी दुसरें म्हटल्यार जे तेंच्यांनी सांगलें ते होम आयसोलेशन कोण घेतले ऑफ करतले तांकां पावच दिवपाचे आशिल्ले ऑक्सिमिटर आनी कितें ते तेंचे फुडल्या विकासान एक वाटपाक सुरवात करतले. आनी एक खबर जी सांगल्यात की आनी हेल्थ मिनिस्टरान ती म्हणजे 227 पेशंट जे GMCन आसात आनी सगळे GMC फूल जाल्ले आसा. एक गजाल म्हणजे जी सगळे बेड्स फूल जाल्ले आसा. सो आतां 115 113 वॉर्ड ह्यो जो पयलीं फाटले घेवपाक केल्ली तेचे एक वेळ हँडओव्हर जातलो आनी तातूंत एक 60 बेड आनीक एड जातले. दुसरी गजाल म्हटल्यार तेंच्यांनी सांगलें की सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तातूंत तेंची कॅपॅसिटी तेंच्यांनी बेड्स घातल्या. सो ते वाडून 350 करपाक येतले आनी चडांत चड ते 566 म्हणजे ऑलमोस्ट 550 वयर ते बेड्स कॅपॅसिटी वाडोवपाक येतली इन फ्युचरान. आनी तांकां आमी विचारलें जे प्रायव्हेट हॉस्पिटल जी पेशंटांक एडमीट करून घेयना सरकारान सांगलें आसतना तांकां तेंच्यांनी सांगलां की हेल्थ केअर जे हॉस्पिटल आहा ताका एक वेळ नोटीस काडपाक येतली. पूण तेंच्यांनी हे बीन सांगलें की तेंच्यांनी आतां कितें पेशंट एडमीट करून घेतले अशें तेंच्या कानार पडलां, पूण ते अजून शुवर ना. सो जर घेवंक जाल्यार तांकां शो नोटीस काडपाक येतली. इवन डिस्कशन CM वांगडा जाल्लेलें आसा. दुसरें म्हणजे एक बरी खबर जी आसा ती म्हणजे 100 प्लाझ्मा पॅक्स म्हणजे क्लोज टू 100 प्लाझ्मा पॅक्स आता सरकारा कडेन सध्या आसात आनी लोक सध्या खूब फुडें येतात प्लाझ्मा दिवपाक. आनी एक गजाल म्हणजे आमी तांकां विचारलें की तुमचे कडेन HFNO कितली आसात मशीन्स आसता म्हणून. तांकां तेंचे सांगलें रिक्वायरमेंट 100 आसा म्हणून. ती अशी आसा रिक्वायरमेंट GMCन तांकां 30 ते 40 HFNO मशीन जाय
साऊथ गोवा हॉस्पिटलान 30 ते 40 जाय, ESIन 20 जाय आणि फोंड्या 20 जाय. ही तांची सध्याची गरज आसा आणि थोडीच त्यांच्याकडे आसा त्याच्या ना आणि व्हेंटिलेटर्स फक्त कितें ते आसात त्यांच्याकडे. आणि एक प्रमोद ही झाली हेल्थाची अपडेट. आता दुसरी अपडेट दिता ती म्हणजे आज शुगर केन फार्मर्स आणि डेप्युटी सीएम आशिल्लो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आणि तांची सीएम वांगडा मिटींग जाली. संजीवनी शुगर केन फॅक्टरीचे कशें कितें त्या फार्मरांचे आता तेंच्यांनी ऊस लावचो न्ही तांचे डिस्कशन जाले. सरकारान तांकां सांगलें की तुमी ऊस लाया काय भिवो नाका, जर ऊस आमी तरी घेतले नाल्यार आनी कोणाक तरी घेवपाक लायतले पूण तुमकां तुमचे पयशे मेळटले. म्हणजे शुगर केन फॅक्टरी ही बंद जावची हांवें तांकां आज एश्युरन्स दिलो सरकारान आणि तांकां सांगलां की 6 म्हयने नाल्यार इन फ्युचरान आयदर ऑन PPP मॉडेल नाल्यार आनी कशी तरी शुगर केन फॅक्टरी स्टार्ट करपाक येतली. पण हाचो अर्थ शेतकऱ्यांनी शुगर केन म्हणजे ऊस लावपाचो बंद करचो न्ही, तांच्यांनी ऊस लावपाचो कंटिन्यू करपाचो म्हणून. आणि त्यांचे जो अलाउन्स आशिल्लो हार्वेस्टिंग अलाउन्स जो उरला तांचो सरकारान दिता म्हटले फुडल्या विका भितर. आणि तेंची आयची मिटींग फ्रुटफूल बऱ्या भशेन जाली आणि फाल्यां एक कॅबिनेट आसा त्या कॅबिनेटान अशें थारपाचें आसा की ज्या कोऑपरेटिव्ह सेक्टराचे जी हें आसा शुगर केन फॅक्टरी आसा ती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या अंडर हाडपाचो फाल्यां एक वेळ डिसिजन जातलें जेणे करून तांकां सेंट्रल स्किमी घेवपाक बरें पडटलें. प्रमाण थँक्स अ लॉट महेश. हांव थंयच्यान मुखार वता. ज्यो मेजर गजाली आज कायद्याच्या दृश्टींतल्यान जाल्यात. आमचो मुकेश कुमार आमकां जॉयन जाता. 2-3 मेजर गजाली आहा, बट वील स्टार्ट विथ नुशी नलिनी. आणि CBI has made some shocking findings. What are those findings? How is CBI going to proceed? We'll know from Mukesh. Mukesh, what are the details you are having? What happened with this vessel and how now it is turning out to be a very, very intriguing and interesting scam. What are you hearing? We got details from the CBI sources that they have made the crucial finding and which has exposed that about 55 crore rupees loss has happened to the state exchequer due to connivance between the MPT official, the vessel company and the vessel captain. So it has been established in the preliminary inquiry and proceed against the MPT official. CBI requires permission from the Ministry of Shipping, for which they have applied, and they are very much hopeful that they will get the permission very soon. As you remember that this vessel was faulty and it was supposed to be anchored in Kochi port, but Kochi port did not allow mentioning the fault with the vessel, and with the due to connivance with the MPT official, it came to MPT, and later on that fiasco happened. It took a lot of time, making in danger many people, and finally it was get away from there. But CBI has now found that it was not accidental move, but it was due to proper connivance with the shipping company captain and the MPT official. Pramod. And what is the amount of loss to the state exchequer? And what CBI intends to do now? They have seek permission to go ahead and file cases against these officers. What are the details regarding that? Yes, Pramod, 55 crore rupees has been a loss has happened to the state exchequer, and there are two things. One is that about the criminal conspiracy, for that criminal proceeding will happen against all these three accused, or some may be added also in future. But another thing is about that recovery of that loss. So that has to happen through the vessel company, and that will go parallelly. Pramod? Yeah, Mukesh, second issue is regarding the Arogya Setu app. There was a hearing in the court, and I hear that Goa government has come forward and said that it is not mandatory to download Arogya Setu. So what is the position of the government very clearly, so that general public understands where Goa government stands right now as far as Arogya Setu is concerned? Pramod, Deputy Collector South Goa had issued one communication or order, you can say, that on 27th July, ordering to the security in charge of the South Goa collector office building. And it was said that nobody without having Arogya Setu app in the smartphone would be allowed to enter in the premise. So that is the problem. Whenever you download the Arogya Setu app, there is several things which are being asked by the app.
like seeking permission to access the internal memory, like contacts and messages. So these are the private things which is safeguarded by the law, but it seeks permission about the privacy of an individual. So this PIL has been filed before the High Court, and today when the matter came up for hearing, Advocate General made the statement, oral statement, that now that order has been withdrawn, and anybody having a smartphone or not will be allowed to all government buildings. So there is no provision right now. But that order was passed by the government, so government is answerable before the High Court. So now the High Court has said that you have to file on affidavit the current scenario and the what situation led to that order, and everything government has to clarify before the High Court. So next hearing is fixed on 6th October. Pramod. Yeah, thanks a lot, Mukesh. Just one last thing, I think I'll deal with this topic with Shyam Sundar Fatte also. But in the meanwhile, what about this escape of under trials from Kolwale jail? Now, it is so frequent, and I don't think those who are escaping are being brought back to the jail. So what is happening there? What are you hearing? We'll know the ground details from Fatte, but what are you hearing from your sources at a higher level? What is happening there? Pramod, recently I met with the IG prison and I asked about several things. Like Kolwale jail has become like a circus. Whoever wants to shoot a video, they shoot. Whoever wants to escape, they easily escape. Drugs are being brought by the jail guards. So everything is messed up at Kolwale jail. And IG prison says the simple thing that inquiry has been ordered and we are taking the precautionary measures. But it is very, very worse situation at Kolwale jail. And definitely today, what happened last time the inmate had escaped, he escaped from the outside when he was disposing of the garbage. But today it is learned that the wall has been crossed by the inmate. So how this has happened? Even North Goa police, particularly MAPSA police, is investigating the whole situation. But of course, responsibility goes to IG prison and jail official to look after all these mess which are being visible in last 3-4 months. Pramod. Yeah, thanks a lot, मुकेश. माहिती कोलवाळे जेलीची जर एक प्रताप ऐकलंय जाल्यार थंय लोकांक शिक्षा म्हणून धाडटात काय किती म्हणून धाडटात हो सगळ्या प्रश्न पडपासारको. जशें मुकेशान तुमकां सांगलें, कैदी पळून वचप, भितर फिल्मी स्टायलीन व्हिडिओची शुटिंग जावप आणि त्याच बरोबर भितर ड्रग्स धरून सगळे गजाली सप्लाय जावप. म्हळ्यार ही जेल काय आमी ह्या जेल म्हणटा त्या यंत्रणेचीच फोकाणां करून उडयल्यात असो प्रश्न पडपासारकी परिस्थिती. हांव थंयच्यान मुखार वता आतां श्याम सुंदर फडटे म्हऱ्यान. श्याम, कितें आहा म्हापशेची अपडेट? काल पायपलायन फुटिल्ली सारकी जाली काय कितें? सकाळी एक भिरांकूळ एक्सिडेंट जालो थंय, त्याच बरोबर कोलवाळे जेलीची अपडेट आसा आणि कोविडाची अपडेट. कितें चल्लां बार्देजांत? प्रमोद, आयज पयलीं आयज कोविडाचे मागीर सांगता. पयलीं सेंट्रल जेलीचे सांगता. सेंट्रल जेलींचो एक 21 जो काणकोणा रेप केसींचो 21 तो पेडण्याचे एका केसीन आसा तो, आनी तो सडनली तो पळो खंय गेला म्हणून, आनी मागीर ते सोदतात आनी सोदतात जाल्यार तो 21 ना म्हणून अशीच ही त्याच्या पयलीं 15-20 दिसा पयलीं असोच एक कचरो उडोवन गेल्लो तसोच 21 पळलो. आतां मुकेशान सांगला त्या प्रमाणे सांगपाचें म्हणजे ती जेल म्हणजे लोकांकूय संभ्रम पडटा की ती जेल वो म्हणजे सांगपाचें इनॉग्रेशन जेन्ना केल्लें तेन्ना CM पार्सेकार तेणे पासून म्हटलेलें ही जेल अशी न्हू, तेंचे सुधारगृह आणि ते बरे ते 5 स्टारा पासून त्याच्या पेक्षा बरे फॅसिलिटी बीन म्हणजे ते हितून ते म्हाका दिसता 21 जाणां आसतले, 5 स्टारूच आसा अशें तशें दिसता आसतलें. ते सुधारगृह कमी आणि पलायन गृह चड जालो सध्या. पलायन गृह चड जाला, ड्रग्साचे ग्रह जाला आणि म्हणजे अंदाधुंदी जायत आसले करूंक मेळटा. हे एक जालें. दुसरो आयज सकाळी एक ट्रकाक एक्सिडेंट जालो. म्हापशाच्यान एक भायलो ट्रक पणजे सायडीन वयतालो आणि तो म्हाका दिसता तो जमलो काय म्हटल्यार ते एक्सिडेंट जाल्यार ती घरांतल्यान तेन्ना तो बरो पियाल्लो बी म्हणून गेलो आणि तेंचे घरान ते फुडल्यान वस्त्र पडी बिडी हे करून भितर घुसलो तो. तरी बरेपणान कांय जावंक ना. तेंचे घराचे छप्पर आणि थोडे लुकसाण जाला.
2 जाले आणि तिसरी काल जी पायपलाईन फुटलेली ती पायपलाईन सकाळी क्लियर झाली आणि उदक कंटिन्यू जाल्लें आहा. मागीर आता कोविडाचे हे घेता आसतना आयज 120 केसी जाल्या बार्देस तालुक्यान भितर. म्हापशान 20 केसी आहात, कोलवाळेन 13 केसी आहा, शिवोलेन 22 केसी आहा, कलंगुटान 36 केसी आहा, पोरवोरीन 28 केसी आहा आणि हळदोण्यान 1 केस आहा. तितून म्हापसा अर्बन हेल्थ सेंटराचेर गांवसावाड्यार 1 आसा, करसवाड्यार 2 आसात, धुलेरान 3 आसात, कुचले 3 आसात, शेटयेवाड्यार 1 आसा, अंचावाटान 2 आसात, आंगोट 2 आसा, मागीर मोरोड 2 आसात, आल्तीन 1 आसा आणि खोर्ले 3 आसा. मागीर शिवोले 22 केसी आहा, भितर काणका 6 आसात, आसगांव 3 आसात, शापोरा 9 आसात, शिवोलेन 3 आसात. मागीर कोलवाळ पीएसच्या हितून कोलवाळे 5 केसी आहात, थिवेन 6 आसात, अस्नोड्या 2 आसात. मागीर कांदोले पीएसच्या हितून कलांगूट आणि सालिगांव वाठारांत धरले जाल्यार 36 केसी आहात आणि पर्वरी 28 केसी आहा. अशें करून आनी हळदोण्यान 1 केस आहा. अशें करून 120 केसी आहा. दुसरे प्रमोद आणि एक हे जालें. आनी एक सांगपाचें म्हटल्यार जे कोलवाळ अर्बन हे पीएससी प्रायमरी हेल्थ सेंटर तेंचे जे कोविड टेस्टिंग सेंटर तेंचे आहले ते थंयच्यान लागींच 200 म्हणजे पीएससी कडल्यान 200 मिटरान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गेली 7-8 वर्सां जाली तो बांदला आणि तो तेचो उपयोग कांयच करिना. त्या हितून आनी तितून तेंच्यांनी ते टेस्टिंग करताले डेली आणि ते म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार ते सगळे ते ओपनूच जाल्ले. हेच्या पयलीं ते स्पोर्ट्साचे लोक कितें पियेताले ड्रग्स आणि हे ते करून सगळे आमी 2-4 फावटी न्यूज पासून केला. ग्लास फोडून उडयल्या, खुर्च्यो सगळ्यो भितर आसलेले सगळे नासधीस करून उडयल्या, गोरवां भितर हे करतात आणि तेतून ते टेस्ट पीएससीचे टेस्ट करपाचे ते टेबल आसले ते कोणी तरी राती फोडून उडयले, खुर्ची आसली ती खुर्च्यो भायर मारून उडयल्या. हे एक जालें. मागीर तेंच्यानी पीएससीन पुलिसांकूय सांगला आणि पंचायतीकूय सांगला की थंय मातसो लक्ष दिया म्हणून. या थँक्स अ लॉट श्याम. म्हाका दिसता बार्देजाची अपडेट आज बरीच महत्वाची आशिल्ली आणि त्याच बरोबर दुसरी जी आज अपडेट महत्वाची आसा ती वास्कोची. जंय पावसा लागून तो भिरांकूळ इन्सिडंट घडलो, येदो व्हडलो फातर येवन घराचेर पडलो. कितें जालें नेमकें आणि बाकीची वास्कोची अपडेट कितें विक्रमा कडच्यान जाणून घेवया. विक्रम, व्हॉट इज द अपडेट? सर, तुम्ही सांगिल्ल्या भशेन पावसाक लागून एक बरो मोठो एक अपघात जालो. म्हणजे एक दुखाची गजाल की एक मोठो खडप म्हणजे एक दोंगरा वयल्यान लँडस्लायड जावन तो अख्खो खडप जो आसा तो खडप बरोच व्हडलो खडप म्हणजे अख्खो रूम भरता तसलो खडप, तो व्हडलो खडप डायरेक्ट ते घरान येवन ते बायलेचेर पडलो आणि ती बायल भितर चेपून उरली. त्या घरान सर काल ही घटना म्हाका दिसता रातचे 11-11:30 सुमार घटना घडली. पूण थंय मागीर अख्खो बोवाळ जालो. मागीर लोकांनी फायर ब्रिगेड आपयलो. फायर ब्रिगेड ब्रेकर घेतले आनी ट्राय केले पूण कशेंच तो खडप हालोवपाक बरो व्हडलो खडप आणि ती बायल भितर उरली आणि ती ऑन द स्पॉट 65 वर्साची बायल, तिचें नांव अनिता बोरकर म्हणून. आणि तिचे बरोबर त्या रुमान भितर तिचो चलो आशिल्लो, मागीर 35 इयर्स ओल्ड चलो. ताजे तो सेफ जालो. म्हणजे जालें कितें सर, तो खाटीर न्हिदिल्लो आणि ताची आवय सकयल जमनीर न्हिदिल्ली आणि जसो तो खडप पडलो म्हणजे ती हायट जी खडपाची धरत जाल्यार एक 5 ते 6 मजले बिल्डिंगेचे वयल्यान तो खडप रोल जावन आयलो. आणि तो खडप रोल जावन जेन्ना तो ताच्या घराचेर पडलो, नळे बी क्रॉस करून ते वणत बिनत फोडून तो जेन्ना आयलो, तो एक एंगलाचेर आयलो आणि खंय तरी ती खाटीर न्हिदिल्लो तो भुरगो जो आसा तो खंय तरी सेफ जालो. पूण ताची आवय जी आसा ती भितर चेपली. ताचे मागीर कावन्सिलर आणि तो म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन थंय आयलो आणि ते वाठारान सर ते हे असले घटणूक हाजे पयलीं घडलेले आहा. हाजे पयलीं लास्ट इयर सुद्दां बारीक पूण पडटाले, पूण येदो व्हडलो फातर पडप म्हणजे कोणाक दिसूं नाशिल्लें. बारीक बारीक लँडस्लायड जाताल्यो आणि थंय तांच्यांनी जायते फावट तांच्यांनी हेंय केल्लें की एक रिटेनिंग वॉल बांदची म्हणून लोकांची मागणी आशिल्ली. जायते फावट लोकांनी सांगिल्लें की हांगा एक रिटेनिंग वॉल बांद, कित्याक एक सेक्युरिटी मेजर खातीर एवरी इयर थंय बारीक बारीक लँडस्लायड जाता. पूण हो जो काल घटना हो जो काल खडप पडला तो बरो व्हडलो आशिल्लो आणि ती ऑन द स्पॉट मेली. मागीर
तिका तिची डेड बॉडी काडपा खातीर बरो त्रास घेवचो पडलो सर. फायर ब्रिगेडीन भरपूर ट्राय केले, मागीर चेअरपर्सनान म्युन्सिपालिटीचे लेबर आपयले आणि लास्टाक सर कितें जालें, ते अख्ख्या वाटेन तो खडप पडिल्ल्यान ताका खंय तरी एक्सेस मेळना, जो तो जागो आसा थंय मेरेन गाडयो वचना. सो लास्टाक जे म्युन्सिपालिटीचे वर्कर आसा आणि फायर ब्रिगेडाचे जे स्टाफ आसा आणि ऑफिसर तांच्यांनी मेळून कशे तरी यत्न करून सायडीतले घराचे दार वणत बिणत फोडून भितर एक्सेस घेवन ते जी डेड बॉडी आसा ती काडली. नाल्यार लोक अशें म्हणटाले की ती डेड बॉडी काडपाक इवन ब्रेकर सुद्दां यूज करी सर तो खडप कापपाक. ते 3 दीस ती बॉडी भितरूच आसपाची, पूण कशे भशेन ती बॉडी भायर काडली. सो ही घटना ती जे गाल घडले ताजे मागीर सर एक मोठो बोवाळ जालो की इतली वर्सां रिटर्निंग वॉला खातीर आमी मागतात तें जावंक ना. जेन्ना आमी चेअरपर्सनाक विचारलें तो सांगता सर एवरी इयर अशें जाता आणि रिटर्निंग वॉलाचो प्रपोजलूय घाल्लो आसा, पूण खंय तरी सर तो एनओसी तांची लँड ओनराची मेळूंक ना म्हणून एनओसी सद्याक मेळूंक ना म्हणून रिटर्निंग वॉल जावंक ना. सद्याक सर परिस्थिती अशी आसा की त्याच सायजीचे म्हणजे मातशे बारीक, इतले व्हडले न्ही पूण बारीक जे खडप आसा ऑलमोस्ट एक 3 ते 4 थंयच आसा आणि लोकांच्या मनात अजूनही भंय आसा सर. दिस इज द अपडेट अबाउट द डेथ. आणि त्याच पावसाच्या बोवळान सर काल अशें आयकूंक आयलें की 2 होडयो म्हणजे कॅनो जे आसा ते एक खंय वाड्या आणि एक हॉलांत उदक भरून बुडलेल्यो आयज भायर काडलेल्यो आसा. आणि सांगपाक दुसरी गजाल म्हणटा ती ह्या पावसा खातीर मास्को मार्केटान मोठो बोवाळ पडलेलो आसा, कित्याक अख्खे मार्केट जे आसा वॉटर लॉगिंग जाल्ले आसा, गटर चोक जाल्ले आसा आणि अख्खे जे मार्केट आहा तातूंत भितर उदक भरलेलें आसा. सो आयज जे वेंडरांनी म्युन्सिपालिटीक एक रिप्रेझेंटेशन दिलां की हे जे गटर जे आसा क्लीन करचे, उदक जे आसा म्हणजे ते जितले मेरेन ते गटरांचें काम जायना तितले म्हणसर ते वॉटर लॉगिंग जायत आसा. आणि आयज सद्याक तरी वास्कोन व्हडलो असो पावस ना, जशे इंडिकेशन आशिल्ले तितलो व्हडलो तरी पावस ना, पूण आसा पावस. दिस इज द अपडेट अबाउट द रेन्स. आणि ऑन दी कोविड फ्रंट सर सद्याक तरी मोर्मुगांव तालुक्यान केसो मातश्यो वास्कोन कमी जाल्या पूण बाकीच्या वाठारांत चालू आसा. आणि काल मेरेन सर जो आमकां रिजल्ट आयला मोर्मुगांव तालुक्यान 64 केसो मेळ्ळ्यो आणि तातूंत भितर सगळ्यांत चड वास्कोच्यो आशिल्ल्यो. तातूंत वास्कोन 24 केसो मेळ्ळ्यो आणि सड्यार, बायणा, नीव वाडे हे वेगळ्या वेगळ्या वाठारांत मेळ्ळे आसा. आणि सद्याक परिस्थिती अशी आसा की जो आमचो मोर्मुगांवचो डेप्युटी कलेक्टर आसा सचिन देसाय तो सुद्दां पॉझिटिव्ह जाल्लो आसा. आणि दुसरी गजाल म्हणटा ती आतां जी आमकां आयकूंक येता की आमचो एक नगरसेवक तो एक पॉझिटिव्ह जाल्लो आसा अशी न्यूज आयकूंक येता सर वास्कोच्यान. या थँक्स अ लॉट विक्रम. हांव थंयच्यान मुखार वतां फोंड्या आणि 2 गजाली आहात. एक म्हळ्यार फोंडेची अपडेट घेवयात, पण त्याच बरोबर ITIन क्लासी सुरू केल्यात. कशी सुरू केल्यात ह्यो क्लासी, ताजो इफेक्टिवनेस कितें, आमच्या रिपोर्टरांनी आज प्रत्यक्ष वचून त्यो पळयल्यो. विवेक कितें हा अपडेट, तुवें जेन्ना पळयलें तेन्ना तुका कितें दिसलें, अरेंजमेंट कशी आसा आणि सध्याच्या या कोविडाच्या परिस्थितीत वर्केबल अरेंजमेंट आसा काय कितें? हय प्रमोद, जेन्ना एज्युकेशन सेक्टराचो जेन्ना बोवाळ जातालो की भुरग्यांक स्कुलां सुरू करची आणि बाकीचे कॉलेजीचे एडमिशन म्हणल्यार भुरग्यांक क्लासीस सुरू जावचे म्हणून, तेतूंत भितर ITI कालच्यान म्हणल्यार सोमारच्यान सुरू जाल्ली आसा. आणि तेंची जी थियरी आशिल्ली ती ऑलरेडी तेंचे जे टिचर्स आसा तेंच्यांनी ऑनलायन भुरग्यांक सगळी थियरी कंप्लीट केल्ली आसा, पण जे प्रॅक्टिकल आसा ते तांकां ऑनलायन घेवपाक शक्य ना. ताका लागून भुरग्यांक कंपल्सरी थंय ITI हितूर येवनूच ते प्रॅक्टिकल शिकयल्ले वता. आणि हे तेंचे लास्ट पोर्शन आसा आणि तेंची जी फायनल एक्झाम आसा ती फर्स्ट वीक ऑफ नोव्हेंबर जावपाची आसा. म्हणजे हे सिनियर जे भुरगे आसा तांकांच तांच्यांनी कॉल आउट केल्ले आसा प्रॅक्टिकलाक. आणि 40% तेंचे जे प्रॅक्टिकल उरला ते इनकम्प्लीट आसा आणि ते शिकल्या उपरांत तेंचो सिलेबस कंप्लीट जाता आणि ते पास आउट जावन फर्स्ट नोव्हेंबराक एक्झाम दिवन पास आउट जावन ते फुडें तेंचे फ्युचराक म्हणजे जॉबाक कितें आहा ते वचपाचे आसा. सो हेंची अरेंजमेंट अशी केल्ली आसा की जेन्ना भुरगे येयले भितर तांकां कंपल्सरी गव्हर्मेंटान मास्क प्रोवायड केल्ले आसा, सॅनिटायझर दिल्ले आसा, प्लस प्रत्येक भुरग्याक सोशल डिस्टन्सान तांकां सिटींग अरेंजमेंट केल्लो आसा. प्लस जी प्रॅक्टिकल सोंपता त्या प्रमाणे ज्या भुरग्यांचे प्रॅक्टिकल सोंपले तेंचे त्या भुरग्यांक ते भायर सोडटा. म्हणल्यार हांकां टायमींग असो दवरला की फक्त फर्स्ट हाफाक 8 ते 1 पर्यंतूच तेंची बेंच दवरलेली आसा. आणि पेरंट्सांक तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की ज्या भुरग्यांक कंपल्सरी ना, समज जर पेरंट तांकां विलिंगली धाडटा जावं ह्यो गजाली तेंच्यांनी दवरलेले आसा, सॅनिटायझर, मास्क हे सगळे दवरलेले आसा, जर विलिंगली पेरंट धाडटा जाल्यारूच तांकां धाडचे अशें म्हणून. पण आयज 90% भुरगे प्रेझेंट आशिल्ले आणि भुरग्यांनी सांगलें की आमकां वेवस्थीत मास्क हे ते सगळे प्रोवायड केल्ले आसा, कांयच भंय ना भितर. सो आमचो सिलेबसूय कंप्लीट जातलो आणि आमकां एक्झाम दिवपाकूय मेळटली. सो तेंच्यांनी अभिनंदन केल्लें आसा एज्युकेशन मिनिस्टराचें बीन. प्रमोद, कोविड अपडेट आयची आहा ती टोटल 39 केसीस मेळ्ळ्या
पाचवी तालुक्यात मार्सेलान जवळजवळ 6 केसीस आहा, शिरोडा 8 केसीस आणि धारबांदोडा 5 केसीस. त्या भायर फोंडा, शांतीनगर, चाळवली, बेतके, मारदोळ, कुर्टी, अमराई आणि किल्लपा जाबार प्रत्येकी 2 केसीस मेळ्ळा. प्रमोद, ही अपडेट आशिल्ली पुणेच्यान. या थँक्स अ लॉट विवेक. हांव विनायक आमारा वता. विनायक, कितें आहा दिवचलची साखळेची अपडेट? म्हाका दिसता पावसानय मातसो आसूर केल्ल्यान फ्लडिंग बिडिंग जावपाचो धोको ना, बट कितें चल्लां? सर, जसं तुम्ही आताच म्हटलंय सारखेच पावसात मातसो विसाव घेतला. सकाळी पडटालो पाऊस, मातसो नेटान पडटालो, पण दनपारच्यान विसाव घेतला. अजूनही काळोख आसता पण पाऊस काय पडना. हांव आज काल जशें दाखयलें तशें तुमकां आयज हांव दिवचले रिवर दाखोवंक सोदता. लेवलूय मातशी कमी जाल्लेली आसा. आणि एक मिनिट सर, आम्ही काल पयसून जी रिवर पळयता त्या एटलीस्ट आमी लागीं पावता सर. सो रिवराची लेवल देंवलेली आसा आणि पावसानूय विसव येता. त्या खातीर फ्लड बी जावपाची अजून काय तशी शक्यता ना, खूप कमी आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार काल राती सांखळे हांगासर म्हणजे चड 3:30-4 सुमाराक उजो लागलो एका फार्मासीक आणि फायर ब्रिगेडांनी थंय पावता म्हटल्यार मोस्ट ऑफ द फार्मासी जोन खाक जाल्लेली आसली. त्याच्या ओनरान क्लेम केला की आपल्या जवळपास 50 लाखाचो नुकसान जाल्लो आसा. उजो कित्याक लागलो हे अजून कळोवंक शकूंक ना, पूण फायर ब्रिगेडीन उजो पावल्ल्या कारणान वयर जी बिल्डींग आसली रेजिडेन्शियल तेंचो धोको टळ्ळो. 2 फायर ब्रिगेडी गेल्ल्यो बिचोले फायर स्टेशनाच्यो. थर्ड थिंग म्हटल्यार काल सांजचे लेट सांजची बिचोले म्युनिसिपालिटीची एक कार एक्सिडेंट जाली माया वाठारान. सुदैवान कोणाक काय जावंक ना. जर कारची कंडिशन पळयत जाल्यार तो खरोच भीषण अपघात आसलो, पण कोणाक काय जावंक ना. भितून व्हायस चेअरपर्सन आसले आणि एक कावन्सिलर आसलो. ते दोगूय जाण सुखरूप आसा, कोणाक सध्या काय जावंक ना. गाडी स्कीड जाल्ल्या कारणान ती वचोन सायडीक पडली सर. तिसरी म्हटल्यार कोविडाची अपडेट तुमकां दिता. सांखळे वाठारान सध्या परत एकदा पेशंट वाडपाक लागल्या. सांखळे वाठारान म्हणजे सांखळे PHC अंडर येवपी गांवांनी आणि म्युनिसिपालिटी एरियेन हें हांव सांगूंक सोदता. सांखळे म्हटल्यार सर तेन्ना सांखळे अशें म्हणटा तेन्ना फक्त लोक सांखळे टार्गेट करता, पण ते तशें ना. हांव अपडेट दिता कळटलें तुमकां. सुर्ला गांवांत 1, कारापुरान 3, सांखळे म्युनिसिपालिटी एरियेन 7, विद्या गांवांत 17 पेशंट आयज मेळ्ळ्या. नावेली 1 आसा, हरवळ्या 1 आसा, वेळग्या 1 आसा, आमोणा 1 आसा, पाळये 4 पेशंट आणि कुडण्या 2 सर. मये PHCन पैरा हांगासर 1, आतिलपेट 1, गांवकारवाडा बिचोले हांगासर 1, धबधब्यार 1, देवगी 4, माडेल चोडन हांगासर 3, बेलबाट चोडन हांगासर 1, नारव्या गांवकारवाड्यार 1, डिग्गीवाडा 1, टोटेवाडा 1 आणि नारव्या गांवकारवाडा हांगासर सर 2 आसा. दिवचले PHC अंडर सर आयज टोटल 20 केसीस मेळ्ळ्या. अपडेट खूप लेट मेळ्ळ्या आयज आमकां, त्या खातीर प्लेसीस ट्रेस करूंक पावूंक ना. पण टोटल केसीस दिवचल तालुक्यान जी आसा ती 481 आसा. जितले 409 लोक होम क्वॉरंटायन आसा. 54 लोक कोविड केअर सेंटरान अजूनय थंय ट्रिटमेंट घेता आणि 18 लोक जे आसा ते गव्हर्नमेंट हॉस्पिटलान एडमीट आसा सर फॉर कोविड. ही सर बिचोलची अपडेट जाता. थँक्स अ लॉट. या विनायक, लास्ट पॉइंट म्हटल्यार जे ITI सांगले, हांव एकूच पॉइंट नोट करपाक सोदता सर की ITI जशें आमच्या फोंड्याच्या रिपोर्टान सांगले तशें सिनियरांची ITI चालू आसा. एका बॅचीस जवळपास 20-25 भुरगीं आसता, म्हणून थंय 3 बॅचीस केल्या. दिवचल ITI आणि एक ऑप्शन काडलें की 3 बॅचीस केल्या. त्या कारणान भुरगे कमी येतले, ते सगळ्यांचे प्रॅक्टिकल टायमार जातले आणि प्रत्येकाक 2-2 वरां आपूण प्रत्येक बॅचीक 2-2 वरां आपूण तेंचे प्रॅक्टिकल घेवन तांकां घरा धाडले वयता. थँक्यू. थँक्स अ लॉट विनायक. म्हजो वेळ सारको सोंपला. गोंयभरच्यो सगळ्यो घडामोडी तुमचे मुखार हाडपाचो प्रयत्न, कितें घडलां, कशें घडलां ते तुमचे मुखार हाडपाचो प्रयत्न. म्हजो वेळ सारको सोंपला. हांव इतल्याचेर थांबतां. थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दीस ब्रॉडकास्ट. हैदराबाद प्रुडंट. नमस्कार.